अंतिम संस्कार करूंक हांगा हाडटा आनी हेजे विशीं जेन्ना वायट वायट गोष्टी आयकोंक येता तेन्ना मन सुन्न जाता. हांगासर थोडे अननोन मनीस येताले, आमकां खबर ना कितें करताले एक्झॅक्ट ते, पूण आमकां कळलें की इलिगॅलिटी चलता म्हणून हांगासर. खंयचो पॉलिटिकल लिडर हितून इन्वॉल्वमेंट आसा, खंयचो मनीस तांकां बॅकिंग करतालो, खंयचो मनीस येदे व्हडले रॅकेट जे आतां उघड केला, हांव खरेंच तांकां एप्रिशिएट करता. The recent drug bust worth 43 crores has triggered serious concern among Mormugao councillors after reports surfaced that the accused were staying at the Sada Hindu crematorium along with the caretaker. Councillors alleged the site was misused for illegal activities and have called for a thorough investigation. The council members voiced alarm over the alleged criminal misuse of the crematorium, which is owned and managed by MMC. They expressed shock that such large-scale drug operations could be linked to a public facility meant for last rites. The councillors demanded a thorough and impartial probe into how the premises were accessed and used by the accused, raising questions about the lack of oversight by civic authorities. एक पवित्र स्थान जे मनशाचो ह्या तुगोत आमी एक अंतिम संस्कार करूंक हांगा हाडटा आनी हेजे विशीं जेन्ना वायट वायट गोष्टी आयकोंक येता तेन्ना मन सुन्न जाता की आतां न्यूजपेपरां आमी खूब कितें आयकलां हेजे बद्दल की अशें जावंक जायना. असले गोश्टी पळय लास्ट 15 वर्सांनी जायनासल्यो, आतां तसले जावपाक लागल्या. हांव हे इश्यूचेर आमी म्युनिसिपालिटीनूय हेजे वयल्यान आमी आवाज रेज केल्लो आनी येवन आमच्या मिटिंगेन आमी हेजेर खूब उलयल्ले. म्हाजो कलीग कावन्सिलरान प्रजान तेजेर पॉयंट हाडलेलो आनी आमी तेजेर खूब डिस्कशन केल्लें आनी म्युनिसिपालिटीक आमी क्लियर इंस्ट्रक्शन दिलें बाबा थंय कितें इलिगॅलिटी जाता तें तुमी तेजेर वचून इन्स्पेक्शन करचें. माझ्या सीओकूय सांगलेले आनी आमच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसरांकूय सांगलेले, पण आज पर्यंत तेंच्यांनी काय करूंक ना. एक्चुअली हांगा फक्त केअर टेकराकूच रावपाक आसता आनी अदर दॅन कोणाक रावपाक अलाव नासता. सो म्युनिसिपालिटीन तेजेर आपले डिसिजन दिवचें आनी फक्त केअर टेकरचो आमचो हांगा केअर टेकर जयवंत आहा तो बरें काम करता, तेका हे करचो आनी तेकाय रिक्वेस्ट केला तेणें आनी अदर दॅन आपूण दुसऱ्या कोणाक रावपाक हांगा दिवचें न्हू. म्हाका न्ही खूब पब्लिकांनी सांगलेलें आनी आमी स्वता दोळ्यांनी थोडे पळयताले येता वयता की हांगासर थोडे अननोन मनीस येताले, आमकां खबर ना कितें करताले एक्झॅक्ट ते, पूण आमकां कळलें की इलिगॅलिटी चलता म्हणून हांगासर. पूण आयज आमी सेवरल टायम म्युनिसिपालिटीच्या मिटिंगेक कितले फावटी मुद्दो इशू करून सांगलेले चेअरपर्सनाक जावं चीफ ऑफिसराक की बाबा हांगा इलिगॅलिटी चलता म्हणून. मागीर तेंच्यांनी आमी सांगलें तुमी वचून चॅक करा, आमी सांगता अशें न्हू, तुमी वचून स्वता चॅक करा कितें चल्लां तें, कळ्ळें न्हू. त्या प्रमाणे आमी खूब फावटी इंस्ट्रक्शन दिवन सांगून सुद्दां जावना. खंयचो तरी पॉलिटिकल गुरू तेंच्या पासून आहलो, कळ्ळें तुका, त्या पॉलिटिकल गुरूनी ते सगळें आडोवन दवरलें आनी इलिगॅलिटी एक्टिविस्ट करूंक दिली. म्हणून म्हाका दिसता हेजेर टोटल सीएमान इन्क्वायरी बसोवपाक जाय. खंयचो पॉलिटिकल लिडर हितून इन्वॉल्वमेंट आसा, खंयचो मनीस तांकां बॅकिंग करतालो, खंयचो मनीस येदे व्हडले रॅकेट जे आतां उघड केला, हांव खरेंच तांकां एप्रिशिएट करता गोवा पुलिसाक की तेंच्यांनी बरे बेगी आपली टीम कंडक्ट करून हेजेर हें जालें. पूण हांव कितें म्हणटा सीएमाक हितून खोलायेन चवकशी जावपाक जाय. बेश्टी ताका धरलें म्हणून हेच्या फाटल्यान कोण आसा, खंयचो पॉलिटिकल लिडर आसा, कोण व्हडलो मनीस आसा, हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी जे कितें आसा तेजेर इन्क्वायरी जावन फुडें ती कारवाय जावपाक जाय. आमकां कसलीच मुरगांवाची कामां जाल्ली न्हू, आमकां 100% जाय. तूं 10 हॉस्पिटलां बांद, आमचे सपोर्ट आसतलो जाता. पूण असले हांकां सपोर्ट करनाका, असले इलिगल सपोर्ट करनाका. कित्याक तेन्ना तेणी सांगलेलें तें हांगा रावपाची गरज ना, तरी आसतना ती हांगा रातचें रावन कसली कामां करताली देव जाणा. आतां पेपरार येता न्हू सामको कितें जाता आयकून, तेजो प्रजेचें आयकून जर तेन्ना म्युनिसिपालिटीन सारके स्टेप घेतलेले जाल्यार आयज हें जावपाक वचनासलें आनी आमचें स्मशानाचें नांव पेपरार येनासलें. इतलें सांगपाचें. कितें म्हणून मागता तुमी आतां म्युनिसिपालिटी कडेन? आनी आतां म्युनिसिपालिटी एक्शन घेतलीच न्हू, आतां घेतली, तेन्ना घेतल्यार वालोर आहलो. हेच्या पयलीं आमी एक वर्चुअल मिटिंगेक हो प्रश्न घातलेलो आनी आमच्या म्युनिसिपल कोण ऑफिसर आहा त्यांच्या फुड्यान मांडलेलें की बाबा हे बेगींतल्या बेगीन सुटावो करपाचो म्हणून. म्हटल्यार म्युनिसिपालिटीन लक्ष कांयच दिवंक ना आनी ते वाडत गेले आनी आयज लोकांक फुडें सगळ्यांक कळोन चुकलें की बाबा हांगासर कितें घडटलें म्हणून. हांव इतलेंच मागता की म्युनिसिपालिटी कडेन सीओ कडेन आनी आमच्या जे कन्सर्न ऑफिसर आहा तेंच्या कडेन बेगींतल्या बेगीन हांगासर लक्ष दिवपाचो आनी कितें इलिगॅलिटीज चलता आनी कितें चलता ते बेगींतल्या बेगीन काबार करून सुटावो करपाचो, इतलेंच हांव सांगता. हिरू महाले, मनीष परब and Omkar Deshprabhu for Goa 365.